रेल्वेचें एक्सपान्शन प्लॅन चालू आसा आनी हाज्याय पयलीं आमी 3-4दा येवन लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवन, आमचे वॉर्ड कावन्सिलर श्रद्धा माले ताकाय कॉन्फिडन्सान घेवन आमी कितें तरी वाट काडपा अशी पळयता की रेल्वेचेंय काम जाता आनी पब्लिकेकूय त्रास जायना. अशें रेल्वेनूय आमकां खूब मदत केल्या आनी जाता तितली आमी घरां सेव करपाक, नाजाल्यार तांकां घरा फुडें इल्लो जागो उरपा खातीर आमी सगळो प्रयत्न केला. तातूंत रेल्वेनूय आमकां मदत केल्या. थोड्या जाग्यार मातशे बॉटलनॅक्स आसा, ते बॉटलनॅक्स कशे काडप आनी तातूंत भितर आमकां बेनिफीट कशें जातलें हें पळोवपाक आज आमी आयल्या. सो आमी तांकां थोडे रिक्वेस्ट केल्या की तुमी रिटेनिंग वॉल आसा ती मातशी भायर घेवची, जाता तितले म्हणजे मॅक्झिमम लिवरेज कितली आमकां मेळूंक शकता ती मेळची, जाणे करून आमच्या लोकांक जे हांगा रावतात स्थानीक लोक आसा तांकां त्रास जावचो न्ही. आमी अशें एक प्लॅन करपाक सोदता की दोनूय सायडीन विन विन सिट्युएशन आसचें म्हणून. रेल्वेकूय डेव्हलपमेंट तर जायच, रेल्वे पसून जेन्ना आयली तेन्ना खुबश्यो गोश्टी जाल्यो, पूण आज खूब जाल्यो. ताज्या खातीर म्हाका दिसता की डेव्हलपमेंटूय जावं तितलोच गरजेचो, रेल्वेचें एक्सपान्शन जावं तितलेंच गरजेचें आनी आमी लोकांकूय साल्वार करप हेंय बी तितलेंच गरजेचें. सो दोगूय जाणां भितर एक बॅलन्स हाडपाचो आमचो प्रयत्न आसा. त्या खातीर आमी खूब इन्स्पेक्शन घेतली. म्हाका दिसता हें 4थें का 5वें इंचे आमचो बॅनर्जी जो हाचो कॉन्ट्रॅक्टर आसा रेल्वेचो तोय आमकां सपोर्ट करता आनी आमी पळयतले की जाता तितले मॅक्झिमम लोकांक हांगा सेफगार्ड करचें. आरयूबी मागिल्लो म्हणजे रेल्वे ओवरब्रीज मागिल्लो, पूण थंय तो फिजिबल जायना जालो. सो ताजेरूय काम चालू आसा. आमी सकयल्यान एक ब्रीज प्रपोज करपाक हें केलां, पूण ताजेरूय तांचें वर्किंग चालू आसा. खंय फिजिबल आसा तितले लोकांक क्रॉसिंग करपाचो प्रयत्न आमचोच आसा. राजीव, खंय तरी हांगा लोकांची घरां वयता थोड्यांची, सो तांकां तुमी कितें प्रोविजन बी करतले अशें? न्ही, हांगा लोकांची घरां वचना, घरान थोडे एन्क्रोचमेंट केल्ले आसा ते वतात. घरां कोणाची वचना, घरां 1-2 जाणांची 3 जाणांची म्हाका दिसता 3 जाणांचीच वता. म्हणजे आमी पयलीं चड वताली, पूण आमी सगळ्यांनी जेन्ना इन्स्पेक्शन केलें रेल्वे करून आमी खुबशीं घरां सेव केली. सेवूच करुना जाल्यार तांचे कोणा आज सगळ्या घरान एक एक गाडी आसा, स्कुटर आसा, ती वचपा खातीर तांकां आमी वाट दवरल्या. ताच्या खातीर हांव रेल्वे ऑथॉरिटीचेय बी हांव खूब देव बरें करूं म्हणटा की तांणी आमचे सगळ्यांचे जे मागणें आशिल्लें तें आयकून आमकां जाय तशें केलां. आतां ती 3 घरां जीं वतात तांकां आमी सांगलां की तांकां खंय तरी आमी सपोर्ट करया आनी आमी तांचे कडेन उलोवणी आसा, आमचे कडेन कॉन्टेक्टान आसा. एकटो म्हाका दिसता शिफ्ट जालो, आमी ताका हेल्प केलो. आतां दुसरे बाकीचे 2 जाणां आसा तांकां कोणाकूच वाऱ्यार पडूंक दिवचें ना, आमी सगळ्यांक एडजस्टमेंट करुनूच काम करतले.